ना सूर्या कामुलकर, हांव हॉस्पिटलाकडे रावतां. आतां हें तुमी पळयतले आमचें कितें चल्ला बिरें आमचें पळय. आतां सद्याक लॉकडावन चालू आसा, पूण आमकां हेजो कांयच फायदो जायना. उदीक उदक ना कांय ना. पळय आतां तुमी आतां एक आमी तीन तेरा ती म्हजी पांचशी सवी फावट जाल्ली आसा. उदीक हाडटा हांव खंय वचून पंपार वचून. आमकां कितें हांगसून पंप आमकां एक 4 किलोमिटर लांब आसा. आनी ऑप्शन ना आमचे कडेन. बायलां भुरगीं आसा, कपडे आसा, आनी धाकटी भुरगीं आसा आमची. आमी कितें करपाचें? पंप घालता घालता म्हणटा, एक फावट घातलो तो कितें चलना म्हणटा, पूण उदक ना कांय ना म्हणटा. आनी एक घातलो पूण तेजो कांय फायदो जावना. आजून खंय आमकां उदक येवंक ना. टँकर म्हणटा टँकर आमकां सात दिसले उदीक आमकां उदीक ना. टँकर टँकर धाडटा हाडटा म्हणटा टँकरूच ना. आमी कितें करपाचें आमकां? कितें म्हाजें नांव शर्मिला बाळकृष्ण देसाय. रावता आमी म्हणून सेतुयेन. तर आतां 7 दीस जाले आमकां पाणी ना. 7 दीस लॉकडावन आसल्या कारणान भायर सरूंक आमकां दिना. घरान आसा, कड्डन आसा, सगळें आसा, म्हणटा शिजोवन खावपाक आमकां पाणी ना. आमी जगपाचें कशें? कितलें आतां आमकां मेळटा पाणी 4 किलोमिटराक 5 किलोमिटराचेर मेळटालें कोणाच्याय बांयचेर. पण तें सुद्दां आतां वचून हाडपाक चान्स ना आमकां. मागीर आमी कितें करचें तें तुमी आमकां न्याय दिया न्ही. आनी गव्हर्मेंटाक जर सांगलें जाल्यार ते तिसरेंच उत्तर दितात. पंप बसयता म्हणटा. आतां 7 दीस जाले ते पंपच बसयतात. ते मशीन काडटात, ते मशीन घालतात, कांय पंप करतात, टँकर ना टँकर ना, येता येता करतात आनी आमकां फसयतात. आमी आपले 12-12 एक एक जाय वाट बघता रातची. हे सगळीं आयदनां आमी भायर हाडून दवरलेली आसा. कितें करपाचें तूं तुमी सांगपाचें आमकां. पाणी नाका, भुरग्या बाळांक आमी घेवन खंय वचचे? ते वचपाक सुद्दां चान्स ना न्ही आमकां. तुमी खंयच्यान हाडला आतां उदक? पंपार. तुमकां उदक येना? आमकां उदीक कांयच येना. टँकर येना? टँकर येना. कितले दीस जाले आतां? 8 दीस. 8 दीस जाले. ओके. पण आतां तुमकां सरकारान सांगला घरांतल्यान भायर सरनाका म्हणून. तुमी आतां कशें भायर सरता? पाणी ना. 8 दीस पिवप सुद्दां पाणी ना. हांव तर गाडी घेवन आतां पंपार येता. पंपार येता पंपार सुद्दां गेले जाल्यार म्हाका पाणी मेळना. आनी आतां 8 दीस जाले टँकर येवन गेला. आनी फक्त आमकां 3 बॅरलां दिलीं. आतां 3 बॅरलां आमी कितें म्हणून यूज करतले? आतां आमकां आतां पिवप पाणी आतां वयता. आतां मेळटा तें पळयता. पूण आतां तुमकां आजून टँकर येवंक ना? ना ना, टँकर येवकूच ना. आतां टँकर म्हणटात आयज येतले फाल्यां येतले म्हणटात. टँकर तो पत्तोच ना. आयज आमी जे न्यूज पळयल्या ती तुया मुरमुसा ह्या गांवांतली. आमची अशी परिस्थिती आसा की आमकां पितलो जाल्यार उदक ना. बायल भुरग्यांक घरान वॉशरुमान यूज करतलो जाल्यार उदक ना. ताका लागून जबरदस्तीन लोकांक आयज भायर सरचें पडटा. आमकां खबर आसा सरकारान सांगलां की घरान रावात, भायर सरूं नाकात. पूण भायर सरोंक ना जाल्यार लोकांक उदक मेळोंक ना. उदका शिवाय लोक मरतले. आयज आमकां प्रत्येक फावटी जेन्ना आमी PWDच्या इंजिनियरांक फोन करता, ते म्हणटा पंपाक इश्यू आसा. कितले दीस म्हणून आमी फक्त पंपाचेच रिजन आयकपाचें? आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार आमकां टँकर ना. टँकर 8-8 दिसांनी एकदां येता, पूण टँकराक सगळ्यांक उदीक भागोवन घालचें पडटा. ताका लागून तें उदीक पावा सारकेंय नासता. पण आतां सुद्दां आतां तांकां फोन करत जाल्यार तो आतां टँकर धाडटा म्हणटा. पूण 2-3 दीस जाले आतां ते कंटिन्यू आमी आमकां हेच रिजनां दितात. कारण उदीक सोंपलां लोकांचें, लोकांक उदीक जाय. पूण आतां तांकां विचारल्यार ते कांयच प्रोविजन करिना उदकाचें. हाका कोण जबाबदार? कन्सर्न डिपार्टमेंट जबाबदार काय सरकार जबाबदार? आतां आमकां ह्यो न्याय कोण दितलो?